Today we will do the healing and deliverance prayer. Spirit, soul and body. आत्मा, मन आणि कूड. Our body आमची कूड. or we are made up of three forms. आम्ही तीन वस्तूची केली. आमची कूड तीन वस्तूची केली आसा. Soul. आत्मा. तुमचे मन. Soul means तुमचे मन म्हणजे mind, मन, emotion, तुमची भावना and feelings. आणि तुमची इमोशन्स आणि तुमची भावना जाऊन आसा. These three comes in one called soul. आणि हे तीन वस्तू तुमचे सोल म्हणटा हातूंत येता. So we need a healing of our soul. This part is called soul. तर हे पाठाक आमच्या कुणीचे सांद्याक आमी सोल म्हणटा, मन अशें म्हणटा, ताका पेकोणी जाय आसता. Then the human spirit. आणि उपरांत आसा मनशाचो आत्मा. Our physical body is the home of God and is the home of our spirit. आमची शारीरिक कूड देवाचे मंदिर जावन आसा, देवाचे घर जावन आसा आणि आमच्या आत्म्याचे घर जावन आसा. Hallelujah. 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 So we are spirit being. तर आमी आत्मिक मनशां जावन आसा. And our spirit will be healed and delivered today. तर आमच्या आत्म्याक सुटकावणी फावो जातली, पेकोणी फावो जातली आयज. And when your spirit is delivered, आणि जेन्ना तुमच्या आत्म्याक पेकोणी फावो जाताय, your body is doing well. तुमची शारीरिक कूड बरो वावर कोत्ताय. Third healing is our physical body. तिसरे पेकोणी जावन आसा आमचे हे शारीरिक कुडीक. So this we can see. हे आमकां दिसताय दोळ्यांनी. Or we can prove ओ आमी ते दाखोवन करूंक शकताय कोऱ्यांनीच म्हणून. that we got the healing. की आमकां कोऱ्यांनीच पेकोणी फावो जाल्लाय म्हणून. But पूण first two, that the healing of soul and healing of spirit, तर पहिले दोन आसात आमच्या मनाची पेकोणी आणि आमची आत्म्याची पेकोणी. that only we can feel and we can experience in our life. ते आमी फकत अनुभवूंक शकता आमच्या जिवितांत. John chapter 8 verse 32. सुवां अवेसूर 8:32. You will know the truth and the truth will make you free. तू सत जाणा जावन घेतलोय आणि सत तुका सुटकावणी फावो कोत्तलोय. So what is the truth? आता सत कितें? John 17 verse 17. सुवां अवेसूर 17:17. Jesus prayed to God the Father. जेजून देव बापा कडेन मागणे केले. And Jesus said to Father, आणि जेजून बापाक म्हणले, Father, बापा, sanctify them by the truth. Your word is truth. बापा तांकां निवळ तुजे सोतान तुजे उतो सोत जावन आसाय. So the word of God is truth itself. तो देवाचे उतो सोत जावन आसाय. People who know divine truth, the word of God, they are free from sin. आणि जे मनशाक देवीक सोत खबर आसाय, देवाच्या उतरा विशीं खबर आसाय, तांकां पातकांतली सुटकावणी फावो जाल्याय. Now, who are the people? They are free from sin? आता कोण ही मनशांची पातकांतली सुटकावणी फावो जाल्यात ती? Yes, we are. आमी जावन आसात ती. Those who know the truth. जांकां सोत खबर आसाय. Those who know the truth, they are free from sin. आणि जांकां सोता विशीं खबर आसा ती पातकांतली सुटकावणी फावो जाल्याय. Some people are saying, थोडी मनशां म्हणटात, if we sin, आमी पातक केलें जाल्यार what will happen? कितें जातलें? The word of God even says this. देवाचे उतर म्हणटा, The blood of Lord Jesus Christ is stand with us to forgive our sins. दोन्या जेजू ख्रिस्ताचे रगत आमच्या सांगाताक उबे रावता आमकां आमच्या पातकांतली बोगसणे दिवचे खातीर. But one thing is sure, एक ते कोऱ्यांनी जाणा जावन आसा आमी, that when we are born of God, आमी जेन्ना नव्यान जल्मल्या, we are the children of आमी God. देवाची भुरगीं जावन आसाय. Our Father is holy, आमचो बाप पवित्र, बापूय पवित्र, so we should be holy. तर आमी पवित्र आसूंक जाय. So our Father, our God, never thinks of sin. तर आमचो बाप पातकाचे केन्ना चिंतनाय. So first thing we are setting ourselves free is our spirit. तर पयली सुटकावणी फावो जाता ती आमच्या आत्म्याक. So 2 Corinthians 3 verse 17. 2 कोरिंथकार 3:17. And where the spirit of the Lord is, there is liberty. जयजो देवाचो आत्मो आसा थंयसर स्वतंत्रताय आसा.
So the word of God says, where there's the Spirit of the Lord, there's a liberty. तर देवाचे उतर म्हणटा जयसो देवाचो आत्मो आसा थंयसर स्वतंत्राय आसा. So the Spirit of God is omnipresent. तो देवाचो आत्मो सगळेच कडेन आसताय. It's present everywhere. सगळेच कडेन तो आसाय. There's no such a place that there is no God, the Holy Spirit. आणि असो एकूय जागो ना जंयसर देव पळयत म्हणून ना तसो. So our body is the temple of God. तर आमची कूड देवाचे मंदिर जावन आसाय. Yes or no? होय की ना? So where is the Holy Spirit now? तो आता पळयत आत्मो खंयसर आसाय? Yeah, in us. आमचे भितर. The Holy Spirit in us means that our spirit is total free. पळयत आत्मो आमचे भितर म्हणजे आमच्या आत्म्याक संपूर्ण स्वतंत्रताय. So those who do not have the Holy Spirit तो जांकां देवाचो आत्मो नाय and their spirit is not free yet, आणि तांच्या आत्म्याक अजून सुटकावणी फावो जावंक नाय. their spirit shall be free now. आता तांच्या आत्म्याक सुटकावणी फावो जातली. Now first we will pray for the prayer of the Spirit to set our spirit free. आमच्या आत्म्याक सुटकावणी फावो जावचे खातीर पयली आमी मागणी करतली. Repeat my words with me. पास्टर फाटल्यान तुमी म्हणचे I confess with my हांव mouth. पाचारता म्हज्या तोंडान. म्हणजे I confess with my mouth हांव पाचारता म्हज्या तोंडान that Jesus is the Lord. की जेजू ख्रिस्त दोनी म्हणून. I believe in my heart हांव म्हज्या काळजान जोत मानता that God raised Jesus from the dead. की देवान जेजू ख्रिस्ताक मरणांतलो पुनरुज्जीवन केलोय. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Holy Spirit, पवित्र आत्म्या I welcome you हांव in तुका my येवकार heart. दिता म्हज्या काळजान. Come and save me. योवान म्हाका साल्वार Come कर. and save my spirit. योवान म्हज्या आत्म्याक साल्वार कर. Father, बाप्पा I decree and I declare हांव स्पश्ट करता आनी हुकूम घालता according to your word. तुज्या उतरा प्रमाणे 2 Corinthians 3:17. 2 कोरिंथकार 3:17 And where the Spirit of the Lord is, there is liberty. आनी जंयसर देवाचो आत्मो आसा थंयसर स्वतंत्राय आसा. The Spirit of the Lord is in my spirit, आनी देवाचो आत्मो म्हज्या आत्म्यान आसाय. and I am free. आनी म्हाका सुटकावणी फावो जाल्याय. In Jesus Christ. जेजू ख्रिस्ताचे नांवान. Hallelujah. आमेन. Praise the Lord. Father, बाप्पा those who did not receive your Holy Spirit yet, जांकां तुजो पवित्र आत्मो अजुनूय फावो जावंक नाय I ask you, Father, तुजे लागीं मागता बाप्पा fill them with your Spirit. तांकां तुज्या आत्म्यान भर. As your Son said, जशें तुज्या पुतान म्हणलें I go to heaven. हांव स्वर्गार वेताय. I ask the Father, हांव बाप्पा लागीं मागता and I send your Holy Spirit. आनी पवित्र आत्म्याक धाडटाय. He will come तो येतलोय and live in you forever. आनी तुजे भितर जियेतलोय सासनाक. Father, बाप्पा let your word come true. तुजें उतर सत जावं दी. Fill my people म्हज्या पोरचेक तूं भर. with your Holy Spirit. तुज्या पवित्र आत्म्यान. Let your Holy Spirit come तुज्या पवित्र आत्म्याक येवं दी. and fill our physical body. आनी आमची शारिरीक कूड भरून दी. Make our body आमची कूड तूं कर. your temple. तुजें मंदीर. You dwell in our body तूं आमचे भितर जिये and make us new आनी creation. आमकां नवी रचना तूं कर. In Jesus Christ. जेजू ख्रिस्ताच्या नांवान. Amen. आमेन. The Holy Spirit is came in you. पवित्र आत्मा तुमचे भितर आयलाय. The Holy Spirit is mingled with your spirit. तुमच्या आत्म्या कडेन पवित्र आत्मा मेवलाय. Now you and the Holy Spirit is one. आता तूं आनी पवित्र आत्मा एक जाल्यात. You abides in God and God abides तूं in देवा you. भितर जियेता आनी देव तुज्या भितर जियेताय. You all have become one. तुमी एक जाल्यात. Now you are totally free. आता संपूर्ण काय स्वतंत्र काय Your सुटकावणी spirit तुका फावो is जाल्याय. free. तुजो आत्मा तुका सुटकावणी फावो जाल्याय. Your spirit is total free. तुजो आत्मा संपूर्ण काय सुटकावणी फावो जाल्याय. You are no more in your bondages. तूं आनी अडचण्यांत नाय. The second prayer is दुसरें मागणें to heal our soul. आमच्या मनाक पेकोडी फाव करचे खातीर. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Romans chapter 8 verse 6. रोमकार 8:8 Mind set on the spirit is life, आणि मन जे आत्म्याचे तारलेले आसा ताका जिवीत and peace. आणि शांती. Now you have received the spirit of the living God. आता तुका जे जिव्या देवाचो आत्मा फावो जाल्याय.
Now you need to set your mind on the Spirit. आता तुवें तुजें मन आत्म्याचेर तारावंक जाय. You need to set mind on the Spirit. That means म्हण तुवें तुजें मन आत्म्याचेर तारावंक जाय म्हणजे two things is guaranteed: दोन वस्तू तुका सगून कांय फावो जाताय. life and peace. जिवीत आनी शांती. So, as soon as we receive God the Holy Spirit, जे घोडेक आमचे भितर देव पवित्र येता, we become the Spirit being. आमी आत्मीक मनशां जाता. We become the children of God. आमी देवाची भुरगीं जाता. Now we need to set our mind on heaven. आता आमचे मन आमी स्वर्गाचेर हाडपाक जाय. See, I'll give you such a good tip today. तुका इतली बरी खबर सांगता. You will not be afraid of the sickness and the diseases which are in this world. हे संवसारांत दुयेंस पिडा आसा ताका तूं भियेवचो नाय. आमेन. Your God says, those who set their mind on the Spirit of the living God, they receive life and peace. जी मनशां आपले मन देवाच्या आत्म्याचेर स्वर्गाचेर हाटापून दवरतात, ती रावून दवरतात, तांकां जिवीत आनी शांती म्हणटा. Our God is the Father of spirits. आमचो देव आत्म्याचो बापूय जावन आसाय. And we are spirit आनी beings. आमी आत्मीक मनशां जावन आसाय. Now we need to set our mind on the Spirit. आता आमचे मन आमी आत्म्याचेर तिरावन दवरूंक जाय. So the moment you set your mind on the Spirit of God, you are receiving eternal life and peace. Amen. जे घडीत तुजें मन आत्म्याचेर तिरावन दवरता ते घडीत तुका जिवीत फावो जाता, सासणीक जिवीत आनी शांती. So if you believe my spoken words, आनी जर तूं पास्टर उलयला त्या उतरांचेर तूं तसोच मानता जाल्यार your mind is receiving a healing. तुज्या मनाक पेकोवणी फावो जाताय. If anybody is suffering of mind problems आनी जर तर कोणाकूय मनाची शांती ना जाल्यार ओडचोड आसा जाल्यार or even the retarded mind, मनान सारकें ना जाल्यार तकलेन you shall be free now in Jesus' तुका आतां name. सुटकावणी फावो जाता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. Because the power of God, which is in the Word of God, कित्याक देवाची पदवी जी देवाच्या उतरान आसाय is flowing in such a speed it cannot be measured, ती हे पोरी वावता की ती मेजूंक जायना ते पोरी and it's entering in you. आनी तुजे भितर ती भितर सरताय. Wherever you may be, my dear brother or sister, खंयसरूय तूं आसा म्हजे भाव म्हजे भयणी, the moment I pronounce God's word on my lips, आनी जे घडीक पास्टर आपल्या तोंडांतल्यान देवाचें उतर भायर काडटा, simultaneously at the same moment, the Spirit of God is there to help you. तेच घडीक तेच वेळार देवाचो पवित्र देव पवित्र तुका आदार दिवचे खातीर आसा थंयसर. It doesn't matter where you are, my dear brother. परवाना तूं खंयसरूय आसो, It doesn't matter which part of the world you are. संवसाराच्या खंयच्या कोणशान तूं आसो, But today now, पूण आतां आयज God the Holy Spirit is working in your life. देव पवित्र तुज्या जिवितान वावर करता In Jesus Christ. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. So God is giving or healing your mind. देव तुज्या मनाक पेटवणी दिताय. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. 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 When they crown Lord Jesus Christ with a crown of thorn, जेन्ना ताणी कांट्याचो मुकुट घातलो दोनों जेजू क्रिस्ताचेर, and Jesus Christ gladly accepted that crown आनी जेजू क्रिस्तान कुशलकायेन तो घेतलोय मुकुट to set you and me free, तुका आनी म्हाका सुटकावणी दिवचे खातीर, to set your mind and my mind free. तुज्या मन आनी म्हज्या मनाक सुटकावणी दिवचे खातीर, Accepting the crown of thorn, घेवन तो कांट्याचो मुकुट He had given us His mind. आपले मन ताणें आमकां दिलें. We have a mind of a Christ. आमकां क्रिस्ताचें मन आसाय. Say with me, I have a mind of a मुळात Christ. म्हाका क्रिस्ताचें मन आसाय. I have a mind of a म्हाका Christ. क्रिस्ताचें मन आसाय. I have a mind of a म्हाका Christ. क्रिस्ताचें मन आसाय. You know, when we confess, that very moment we are declaring, जेन्ना आमी पाचावता ते घोडे ते घडोवन येताय. and whatever we declare, आनी जें आमी पाचावता म्हणटाव it comes true. आनी तें सोच जावन येताय. Hallelujah. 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 हालेलुया. And the word of God says, आनी देवाचें उतर म्हणटाय therefore, तेच कारणा खातीर there is no condemnation in Christ. क्रिस्तांताय तुका कांयच वायट ना. Hallelujah. हालेलुया. So now your mind is becoming free. आता तुज्या मनाक सुटकावणी
फावत जाल्यार Your anger is gone तुजो now. राग गेलो आता Your negative thoughts are gone तुजी now. वाईट चिंतना गेली आता Now your spirit is free. आता तुज्या आत्म्याक सुटकावणी फावत Your जाल्यार mind is तुज्या free. मनाक सुटकावणी फावत जाल्यार Now we are praying for the emotions. आता आमच्या भावना खातीर मागणी करूया The emotions is I have done so much to them and they are shouting on us. भावना म्हणजे अशें म्हणूंक शकता की हांवें तांकां कितले कितले बरें केलें पूण ती म्हाका बोबो मानता And I start crying. आनी हांव रडोंक लागता Sometimes we say I have not done anything bad to them, but they are condemning me. आनी थोडे फावटी आमी म्हणटा की हांवें तांकां कांयच वायट करूंक ना ती पूण म्हाका इतलें वायट करता And we started crying. आनी आमी मागीर रडोंक लागता Sometimes we cannot even work for longer time away from our parents or wife or children. थोडी फावटी थोडे लागी आपल्या फॅमिली सपोज असल्या आपल्या आवय बापायचो असल्या पयस रावन वावर करूंक जायना That is called the soul tie. ताका सोल टायम म्हणटात आत्म्याची बांदणी म्हणटात Sometimes even we are getting angry if somebody said to mother or wife or children. थोडी फावटी आमी राग करता आमच्या आवय बापायक आमच्या घोव बायलांक कितें म्हणलें जाल्यार Even we are ready to fight for our friends. आमच्या फ्रेंडा खातीर लेगीत आमी झुजोंक तयार जाता It is just because of the soul tie. ते फकत तुज्या आत्म्याच्या बांदणेक लागून It means your soul is loving his or her soul. की तुजो मोत ताच्या दुसऱ्याच्या आत्म्याचो खूब मोग करता And you are becoming very emotional. आनी तूं खूब भावनीक जाताय So today we are cutting that. तो आयज आमी ते कातरतली So all I ask you तुमचे लागीं मागता is memorize the person you are loved very much. त्या मनशाचं नाव तू उगडास गो जाचो तू खूब अदीक मोग करताय And pray this prayer with me. आनी हे मागणी आमच्या सांगाताक तू कर Father, बापा I break the soul tie of me हांव ती आत्म्याची बांदणी मोडटा म्हज्या आत्म्याची and name that person. त्या मनशाचें नांव घे In the name of Jesus Christ, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान I set my soul free. हांव म्हज्या आत्म्याक सुटकावणी फावो करता Father, बापा I set my emotion free. हांव म्हज्या भावनाक सुटकावणी फावो करता In Jesus Christ. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन थँक्यू Hallelujah. Now the third thing is feelings. आता तिसरी जावन आसा तुजी फिलिंग्स जी आतां तूं कितें अनुभवता ते तुजे भितर I feel or I think I am getting fever. तूं अशें म्हणूंक शकता की हांव म्हाका दिसता म्हाका कळटा की म्हाका जोर येताय म्हणून I think I won't be having anything to eat. म्हाका दिसता म्हजे लागीं कांयच आसचें ना कितें खावचे खातीर I think I won't be able to do that work. म्हाका दिसता म्हजे लागीं तें काम करूंक जावचें नाय These are your feelings. ही तुजी चिंतना जावन आसाय And you are agree with your feelings. आनी तूं तुज्या चिंतनाक होय म्हणटा And you are becoming what your feelings had told you. आनी तुजी चिंतना तुजे भितरचें कितें येता तें तुका सांगता तें तूं मानून घेताय आनी तेंच तूं जाताय Hallelujah. हालेलुया So we should not be agree with our feelings. तर आमची ही चिंतना आमची भितरची भावना येता ताका आमी होय म्हणूंक जायना Sometimes you may feel your physical body temperature is increasing. थोडे फावटी तुका दिसतलें की तुजी शारीरिक कुडीची टेम्परेचर जो आसा तो वाडटाय म्हणून गरमी वाडटाय म्हणून And you are agree with the deceiving spirit. आनी तो फोटोयता त्या आत्म्याक तूं मानून घेताय And your feelings tells you that you will be having a fever now. आनी तुका दिसून येता की तुका आतां जोर येतलोय म्हणून And you are agree with that. आनी तूं ताका होय म्हणटाय तूं मानून घेताय तूं And that's the reason you are sick. त्याच कारणाक खातीर तूं बरें ना जाताय So if you deny those feelings, जर तर तुवें ती चिंतना नाकारली जाल्यार you will never be sick. तूं केन्नाच दुयेंत पडचो नाय See, if you are like feeling that I have no job, तुका अशें दिसताय की चिंतून येताय की म्हाका काम ना that all the companies were shut for a while, सगळे कारखाने बंद पडले and you are thinking that after sometimes my life will be difficult, आनी तूं चिंतताय की थोड्याच काळा भितर तुजें जिवीत खूब कठीण जातलें or you are म्हणून. feeling that. ओ तुका अशें दिसून I येताय ask you, my dear हांव brothers, तुजे लागीं मागता म्हजो भाव म्हज्यो भयणी resist the spirit. नाकार ती चिंतना It's not from you. ती तुजी न्हय It's not from ती God. देवाची न्हय It's from the deceiving ती spirit. फोटोयता त्या आत्म्याची
Don't believe in them. तातूंत तूं सोत मारी नाकाय. Our God's hand is not short to help you. तुका आदार दिवचे खातीर आमचो देवाचो हात तो कमी जावंक नाय. It is written 2 Corinthians 10 verse 5. 2 कोरिंथकार 10:10 बरयले आसा. Take every thoughts under your captivity सगळी चिंतना तुज्या हाताखाला घे, तुज्या मुठीन तू घे and put them under your feet. आनी तुज्या पांया खाला ते घाल. Deny your thoughts नाकार तुजी चिंतना and resist that devil. आनी ते देंवचाराक तूं नाकार. He will free you from you. तो पळोवन वेतलो तुजे सोरसुल्लो. Whatever is going on this world today, हे संवसारांत कितें घडटा तें you need to remind yourself तुवें तुका उगडास दिवंक जाय. the words of your God the Father, तुज्या देव बापाची उतरां, the words of the God the Son, देव पुताची उतरां, the words of the God the Holy देव Spirit. पवित्र आत्म्याची उतरां. And God said, आनी देवान म्हणलें God loved the world so much देवान that he संवसार- gave his only Son. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की तेणें आपल्याच एकल्याच पुताक दिलोय. And no one can separate us from the love of God. आनी कोणाच्यानच म्हाका दोशी करूंक जायना देवाच्या मोगान सोदसुल्लो. You will not be separated from the love of God. देवाच्या मोगान सोदसुल्लो तुका दोशी कोणूच करचो नाय. Remind yourself तुकाच तूं उगडास दी. how God fed Israelite 40 years in the wilderness. ऑलरेडी 40 वर्सां देवान कशें खावयले जेवयले ते इस्रायलाच्या लोकांक. If God can supply the food for Israelite 40 years, जो तो देव 40 वर्सां इस्रायलाच्या पोटचें जेवण दिवंक शकता जाल्यार don't you think तुका दिसो नाय the same God will supply your provision, your daily bread and your needs? तोच देव तुका गरज आसा ते तुजो 2 दिसाचो उंडो तुका फावो करतलोय म्हणून. Because our God is same yesterday, today and forever. कित्याक आमचो देव तोच जावन आसा काल आयज आनी सदांकाळ. He never तो changes. केन्नाच बदलो नाय. He is the same. तोच तसोच आसा. The same God will supply your आनी provision तोच देव तुका जाय and ना satisfy you with the daily आनी bread. 2 दिसाचो उंडो तुका फावो करतलो. The third healing is the body healing. आता तिसरी पेकोणी जावन आसा ही शारीरिक कुडीची पेकोणी. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Isaiah 53, इसायास 50:3 it says, अशें म्हणटाय by the stripes we are healed. ताच्या गायांनी आमकां पेकोणी फावो जाल्या आहे. So, the word of God had told us today, देवाची उतरां आमकां सांगलाय set your mind on the Spirit. तुझें मन आत्म्याचेर ती रावन दवर. The word of God is the Spirit. देवाचें उतर आत्मा जावन आसा. So, you need to set your mind on the word of God. तो तुझें मन तुवें देवाच्या उतराचेर दवरूंक जाय. And it says, आनी अशें म्हणटाय by the stripe of Jesus I am healed. जेजूच्या गायांनी म्हाका पेकोणी फावो जाल्या. When word of God says stripe, that is one wound. जेन्ना देवाचें उतर म्हणटा गावो तो एक गावो जावन आसाय. If we all, the whole world is healed by the one stripe, आनी जो जर आख्ख्या संवसाराक पेकोणी फावो जाल्या एक गायांतल्यान so many wounds are remain to heal. कितले देखून उरोप नाय पेकोणी फावो The जावचे. wounds of Lord Jesus Christ. दोन्ही जेजू क्रिस्ताची गाय. You just need to believe in just one wound at moment. आनी ही कुडी तुवें ताका फकत एक गायाची तुवें सोद मानूंक जाय. Just one. फकत एकूच गायाची तूं सोद मान. Because that stripe is enough for you to heal now. तो गावच तो Physically. एकूच गाव तुका पुरो जावन आसा तुजी शारिरीक कुडीक पेकोणी फावो जावचे खातीर. I'm not saying don't believe in the other words, but believe in the other words as well, and we should. But all I'm saying is, His one word is enough to heal your whole physical body. अशें म्हणून नाही की दुसऱ्या गायांची तूं सोद मानी नाका पूण सोद मान तूं सगळ्याच गायांचेर पूण तुका एकूच गावा पुरो तुजी शारिरीक आख्खी शारिरीक कुडीक पेकोणी फावो करता जावचे खातीर. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Believe, my dear brothers and सोद मान म्हजे पाप म्हजे पयलीं. bring the crucifixions of Lord Jesus Christ before your eyes देवा जेजू खुर्सार मारलो ते तुज्या दोळ्या मुखार तूं हाड. and see the wounds of Lord Jesus आनी Christ. पळय तूं जेजूचे गाये. And this wound is healing you. आनी हे गाय तुका पेकोणी दिता. In the name of Lord Jesus तुवें Christ, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान I command हांव हुकूम घालताय. every pain and sicknesses be healed. सगळे दुख सगळे दुयेंस बरा पेकोणी पेक Be healed in Jesus पेक Christ. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. Believe, my dear people, सोद मानून घे म्हजे पोटची. you are healed. तुका पेकोणी फावो जाल्या. Father, बाबा I command everyone, हांव हुकूम घालताय those who are suffering today, जे आयज कश्टावताय that every sickness
येशू ख्रिस्ताच्या नावान And I decree and आणि I हांव declare स्पश्ट करताय they are free. ताका सुटकावणी In Jesus' name. येशू ख्रिस्ताच्या नावान Amen. आमेन The word of God says, देवाचे उतर म्हणटाय you will know the truth. तू सत जाणून जावन घेतलोय आणि सत तुका सुटकावणी फाव The करतलोय truth is setting you त्या free. सत तुका सुटकावणी फाव Truth करताय is the word of God. सत जाणांचा देवाचे Go उतर with the word of God. देवाच्या उतरावरशी चल तू Believe in the word of सत God. म्हणून देवाच्या उतराचेर That the word of God की says, देवाचे उतर म्हणटाय I have a plan for you. म्हाका तुजे खातीर म्हजी एक येवजण आसाय Plan to prosper you येवजण तुका वयर काडची and not to hurt आणि you. तुका दूख दिवची न्हय If your God had a plan to prosper आणि you, जर तुजी देवाची येवजण आसा तुका पडजोळचे खातीर who can teach you? कोणाच्यान तुका सगळं ओळख येताय But believe in the word. पूण सत मान तू उतराचेर Believe in the written word. सत मान तू बरयल्या उतराचेर Believe that your God has a plan for you. सत मान घे की देवाच्या खातीर देवाकडे तुजे खातीर एक येवजण आसाय म्हणून Plan to lift you तुका higher. वयर काडचे खातीर येवजण Plan to give you a success. तुका जय दिवची येवजण Plan to give you a victory. तुका जय दिवची येवजण Plan to give you a prosperity. तुका बरेपण दिवची येवजण Plan to give you a better life, बरें जिवीत दिवची better येवजण future. बरो फुडार दिवची येवजण Set your mind on the word of तुझे God. मन देवाच्या उतराचेर And what राव is written in the word of God? तांचे देवाच्या उतरान बरयले It आसा shall be yours. ते तुझे जावन येतले God is healing every one of us. देव तुका दर एकल्याक पेकोडी दिताय God is healing every pain. दर एक दुखांतली तुका सुटकावणी In the दिताय name of Jesus. येशू ख्रिस्ताच्या I नावान command. हांव हुकूम घालताय Pain. दुख Leave my people. म्हजे पॉजिक सोड तू वच Every sickness. सगळे दुयेंस In the name of येशू Jesus. ख्रिस्ताच्या नावान Be healed. बरें जाव Every swelling. सगळे सुजप Be normal. सारखे In जाव Jesus' name. येशू ख्रिस्ताच्या नावान Be normal. सारखे जाव In Jesus' येशू name. ख्रिस्ताच्या नावान Be normal. सारखे जाव In Jesus' येशू name. ख्रिस्ताच्या नावान God is healing. देव पेकोयता The swelling legs. ते पाय सुजता ते Swelling legs have been healed. कोणाचे तरी पाय सुजताले ताका पेकोडी फावत जाल्याय The swelling spirit is leaving you. तो पाय सुजयता तो आत्मा पळून गेलोय And your legs are healed. तुझ्या पायात पेकोडी फावत जाल्याय In the name of Lord येशू Jesus ख्रिस्ताच्या Christ. नावान Father, I thank you. बापा तुका आर्गानी Father, I praise you. बापा तुका वाखांताय Father, I thank बापा you. तुका थिनवाजताय Someone's head, that is mind, कोणाचे तरी मन is being healed. कोणा मनाक पेकोडी फावत जाल्याय That mind is being healed. कोणाचे तरी मनाक पेकोडी फावत In जाल्याय Jesus Christ's येशू name. ख्रिस्ताच्या नावान I don't know where you are, पास्टर म्हणटा आपल्याक खबर ना तू खंयसर आसाय तो but you are being free. तुका सुटकावणी फावत जाल्याय Your mind is healed. तुझ्या मनाक सुटकावणी फावत जाल्याय You are receiving peace. तुका शांती मेवताय You are receiving peace. तुका फावत जाता शांती In Jesus Christ's येशू name. ख्रिस्ताच्या नावान Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Jesus Christ. Praise you, Lord. Jesus Christ. Somebody had a pain like a PSC, कोणाक तरी एक दूख आशिल्ले एक कितें तरी तोपता ते भाशेन दूख ते and that pain is leaving now. आता ती दूख वताय In Jesus' येशू name. ख्रिस्ताच्या नावान In Jesus' येशू name. ख्रिस्ताच्या नावान You are free, my तुका people. सुटकावणी फावत जाल्या माझ्या You are free तुका सुटकावणी फावत from this जाल्या pain. हे दुखांतली This pain is ही leaving दूख वता you. आता In Jesus Christ's येशू name. ख्रिस्ताच्या नावान You are being healed. तुका पेकोडी फावत जाल्या In Jesus' name. येशू ख्रिस्ताच्या नावान You are healed. तू पेकोडी You are healed. पेकोडी You are healed. तू पेकोडी You are फावत healed. जाल्या तुका पेकोडी फावत जाल्या One person, I don't know where you are, Mike, एक मनीस you always felt that somebody is tapping on your back head. तुका सदांच अशें दिसतालें की तुज्या तकलेच्या फाटल्यान कोण तरी अशें हात मारता म्हणून That spirit is leaving you. तो आत्मा सोडून वेताय आता You are free. तुका सुटकावणी फावत जाल्या It is leaving you now. ते सोडून वेताय आता Now वायट you just do like this. आता अशें तू कोण हालय Your तशें shoulders are free. तुझे भुजांक पेकोडी Your फावत neck is जाल्या free. तुझे मानीक सुटकावणी Your फावत head जाल्या is free. तुझी तकलेक सुटकावणी फावत You are जाल्या free. तुका सुटकावणी In Jesus Christ. तुका सुटकावणी फावत जाल्या येशू ख्रिस्ताच्या नावान हालेलुया Father, बाबा I command everyone, हांव हुकूम घालताय those who are suffering today, जे आयज कश्टावताय that every sickness to leave them. सगळी दुयेंस सोडून वयची In खातीर Jesus' name. येशू ख्रिस्ताच्या नावान And I decree आणि and I हांव declare स्पश्ट करताय they are free. ताका सुटकावणी In Jesus' name. येशू ख्रिस्ताच्या नावान Amen. आमेन Amen. आमेन Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus God. Praise you,